नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय खेळ खात्यान सुरू केल्ली एक पेड माँ के नाम ही मोहीम 27 जूनाक नवो विक्रम करपाची आसा. पर्यावरणाचो समतोल दवरपा खातीर आनी गोंय पांचवें करपा खातीर खेळां आनी तरणाटे वेव्हार खातें आनी गोंयचो खेळां प्राधिकरण हांणी जोड पालवान व्हड्या प्रमाणांत झाडां रोवपाची मोहीम सुरू केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आवाहन केल्ल्या एक पेड माँ के नाम म्हळ्यार आवयच्या नांवान एक झाड ह्या उपक्रमांतल्यान ही मोहीम प्रेरीत जाल्या अशें खेळां आनी युवा वेव्हार संचालक डॉ अजय गावडे हांणी सांगलें. फक्त झाडां रोवप न्हय पूण तांची जतनाय घेवपाची जापसालदारकी घेवप हे ह्या मोहिमेचें एक खाशेलेपण आसा अशें डॉ अजय गावडे हांणी सांगलें. Honorable Chief Minister has given directions to all the departments that we should be doing this tree plantation drive across state of Goa, all departments, even a concept of Ek Ped Maa Ke Naam. As jointly Department of Sports and Youth Affairs and SAG, we have started this drive planting trees at the Kampar. Also, we have tree plantation plans specifically at Athletic Stadium, Mamboli. केंद्रीय रेल्वे राज्यमंत्री व्ही सोमण्णा गोवा कारवार रेल्वे सेवेचो शुभारंभ करपाक गोंयांत दाखल जाल्यात. दाबोळी विमानतळाचेर तांच्या आगमना उपरांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलें. ह्या वेळार अखिल गोवा कन्नड महासंघान रेल्वे मंत्र्याची भेट घेवन एक निवेदन सादर केलें. ह्या निवेदनांत गोवा विजापूर आनी गोवा बेळगांव मजगतीं थेट रेल्वे सेवा सुरू करपाची मागणी केल्या. महासंघाच्या मतान ह्या नव्या रेल्वे सेवांक लागून गोवा आनी कर्नाटक मजगतीं प्रवास करपी हजारांनी प्रवाशांक व्हड थाकाय मेळटली. तशेंच दोनूय राज्यां मदली सामाजीक, सांस्कृतीक आनी आर्थीक संबंद अदीक घट जावपाक मजत जातली. In the history of India, only years from 2014 to 2026 will be the golden chapter. Under the leadership of Sri Narendra Modi ji, our country has completely transformed. I am in Goa today and tomorrow to celebrate 12 years of good governance. नामनेची बालरोग तज्ञ आनी नवजात शिशू वैज डॉ आर्मिदा फर्नांडीस हांचो पद्मश्री पुरस्कारान भोवमान जालो. तांणी आशिया खंडांतली पयली मानवी दुदाची बँक स्थापन केली. नवजात शिशूंच्या भलायके खातीर तांणी वावर केलो, जाका लागून नवजात भुरग्यांचें मरण खूब उणें जालां. As children, my mother always told us, give to the poor and God will give you back 100 times. Many people thought I was crazy for starting a human milk bank, especially administrators when I had to get staff. I had to convince one administrator by quoting that Lord Krishna was not fed by his mother but by Yashoda. Even small amounts of human milk improve the survival of these babies. गोंय सरकाराच्या प्रादेशीक रोजगार विनिमय आयुक्त कामगार आनी रोजगार कार्यालयान 14 जुनाक सकाळी 10 ते सांजे 5 मेरेन डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर रोजगार मेळाव्याचें आयोजन केलां. गोंयांतल्या आनी भारतभरांतल्या नामनेच्या कंपन्यां कडेन नोकरी सोदप्यांक थेट जोडून राज्यांतलो एक व्हडलो रोजगार आनी भरती माची तयार करपाचो हे मेगा नोकरी मेळाव्याचो हेत आसा. शैक्षणीक वर्स 2025-26च्या इयत्ता 9वी आनी 11वीच्या नापास विद्यार्थ्यांक इयत्ता 10वी आनी 12वीत खाजगी उमेदवार म्हणून 2026-27च्या गोंय बोर्डाच्या परीक्षेक बसपाक शालांत मंडळान मान्यताय दिल्या. ह्या संदर्भात इयत्ता 10वीच्या विद्यार्थ्याक सद्याच्या अभ्यासक्रमा प्रमाण थियरी, प्रॅक्टिकल आनी अंतर्गत मुल्यांकन गुणां सयत सगळ्या 10 विशयां खातीर अर्ज करचो पडटलो. इयत्ता 12वीच्या विद्यार्थ्यां खातीर फक्त कला आनी वाणिज्य शाखे खातीर म्हणजेच प्रॅक्टिकल नाशिल्ल्या विशयां खातीरच अर्ज करपाची सोय आसा. खाजगी उमेदवार म्हणून ऑनलायन नोंदणी करपा खातीर मंडळाचे वेब पोर्टल 16 जून ते 16 जुलय 2026 ह्या काळात चालू उरतलें अशें मंडळाचे सचीव विद्यादत्त बी नायक हांणी कळयलां. राना खात्या कडल्यान मेळिल्ल्या शिफारसींचेर टीसीपी मंडळान ठाम निर्णय घेतला. गोंयांतल्या सगळ्या खाजगी रानां आनी वन्यजीव अभयारण्याची राखण जातली अशें आश्वासन शार आनी नगर नियोजन आनी राना मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. खाजगी व्यक्तींचे आनी आदी खाजगी रान वर्गांतल्यान काडून उडयल्ले वाठार हाचे सयत खाजगी रानां म्हणून वळखून घेतिल्ले सगळे सर्वेक्षण क्रमांक संरक्षीत उरतले अशें राणे हांणी सांगलां. सिडनींत चालू आशिल्ल्या ऑस्ट्रेलियन ओपन बॅडमिंटन सर्तींत पी.व्ही. सिंधू आनी तन्वी शर्मा हांणी बायलांचे एकोडीस सर्तीच्या दुसऱ्या फेरयेत प्रवेश केलो. संवसारीक क्रमांक 10 आनी 2 फावटी ऑलिंपीक पदक जिखपी सिंधून सर्तीच्या पयल्या फेरयेत पेरूची इनेस कास्टिलोक 21-13, 21-11 अशा सेटांनी हारयली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 28.9 डिग्री सेल्सियस आसतलें तर किमान 24.7 डिग्री सेल्सियस आसा. तशेंच कांय सुवातांनी मध्यम ते व्हड्या प्रमाणात पावस पडूं येता अशें हवामान खात्यान कळयलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.